83 वर्सां पिरायेचो जाणटो बेतीच्या बिल्डिंगेत रावता. लिफ्टीत चडलो, वरभर लिफ्टीत आडकोन पडलो, काचाबूल जालो. दारार हार मारीत मदतीचो उलो मारीत रावलो. शेजाऱ्यान उलो आयकलो आनी पुलीस आनी पर्वरीच्या फायर ब्रिगेडीक कॉल केलो. तांणी बेगोबेग धांवत येवन तांकां नवजीवन दिलें. शेजाऱ्यांनी ताकदीन कर्तव्य करपी उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी तोखणाय केल्या. आयज मॉर्निंग पर्वरी फायर स्टेशनाक एक एमर्जन्सी कॉल आयली 11:40 कंट्रोल रूम हेडक्वॉर्टर पणजेसून आनी एक लिफ्टीन मनीस ट्रॅप जाला म्हणून इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें. सो आमची पर्वरी फायर स्टेशनाची गाडी इमिजिएटली टर्न आउट केली. ट्राफीक मातशें कंजेक्शन आसलें तरी ऑन द स्पॉट त्या स्पॉटार पावले. पळयत जाल्यार भितर एक जाणटो मनीस लिफ्टीन ट्रॅप जावन आशिल्लो. सो आमचे ड्युटी क्रू वयर म्हणजे ग्रावंड +4 बिल्डींग स्टोरी आनी फोर्थ फ्लोराचेर दोग जाण म्हाजे मनीस गेले आनी ग्रावंडारसून ती ऑपरेट केली. जाल्यार तो बटन मारिना फुडें लिफ्ट चालू जालें आनी त्या जाणट्या मनशाक जवळ जवळ 83 एज आसली तेजी, ते प्रेमानंद वांयगणकर. तो तातूंत लिफ्टीन स्ट्रक जालो आनी तो जवळ जवळ 1 वर उरलो खंय भितर, ताका कोणी पळयलो ना. सो ताज्या सायडीचो नेबर सेकेंड फ्लोराचेर जो देवाची पुजा करतालो तो उजवात दाखोवन कितें भायर आयिल्लो खंय. सो तांणी दाराचेर मारता म्हणून ताका आवाज येयलो आनी ते ताणें इन्फॉर्मेशन दिलें. ताणीच आमकां इन्फॉर्मेशन दिलें आनी मागीर आमच्या ड्युटीकून ताका सेफ भायर काडलो. म्हणजे बटन ऑटोमॅटीक ते एरर आसलो ते लिफ्टीक कितें तरी. सो बटन वयर सकयल मारिनाका ऑपरेट जाली आनी लिफ्टीनसून तो भायर आयलो. ताका इंजरी बीन कांय जावना, पूण ताजी एज आसल्या कारणान तो मातसो नर्वस जावन आसलो. कित्याक जवळ जवळ अर्देवर पावून वर तो भितर उरलो, एकटोच उरलो तो भितर, म्हणून मातसो कन्फ्युजन आनी ताका मातसो हें कसो जालो, तो आबूज कसो जालो. सो मागीर ताका आमी सेफली काडून सेफ हें केलो. SRS ट्विन बिल्डींग बी बिल्डींग 3rd फ्लोराचेर प्रेमानंद वांयगणकर 83 इयर्स 83 वर्साचो जाणटो स्टक जालो. जवळ जवळ 1 वर भितर उरलो. पूण आमकां कांय खबर ना, आमी सगळे भितर आसले. आनी जेन्ना हांव भायर येयलो आनी तर पळयत लिफ्टीचो आवाज येता म्हणटा सामको हें जालो, जाम जालो. लागता हांवें रोखडो ताका फोन केलो, फायर ब्रिगेडीक केलो, पुलिशेकूय केलो. तेंच्यांनी विथीन 15-20 मिनटां भितर येयले ते आनी तेंच्यांनी कसो ना कसो ताका काडलो भायर. तेणें बरें काम केलें सांग. नाल्यार आयज तो जाणट्याचें कितें जातलें हें कांय सांगूंक. कितें 83 वर्सां चड जाली. बरी सर्वीस आहा तेंची, बरें कांयच हें ना. पूण तो सिनियर सिटीजन एकटो रावता घरा ना, तेज्यान ते बायलो आहा तेजी, ती तशी एज आहा, कळ्ळें तुका. हजबंड वायफ हजबंड वायफ जावन तेंची नाम तें कितें ती हांगासर रावता अशी म्हणजे जाणटी मनशान घरा दवरल्या म्हणजे हांगा दवरला ती. हां ना, तशें तेंची कोण फॅमिली ना? फॅमिली आहा पूण तेजी अब्रॉड आसता थोडी आनी पयस आसा अशें हेडी. ना तुमकां कशें कळ्ळें कितें? ना, म्हाज्या ऑपोजीट तो रावता. हांव देवा भायर येयलो पळय, देवा हें उजवात दाराक येयलो तेन्ना म्हाका तें आवाज येयलो हेजो. तो दार गडगडयतालो. जर पळय जाल्यार हांव भितर असो पळयलो जाल्यार तो भितर उरला आनी तो आपणाक कितें तर जाता म्हणून लागलो. तुका हांवें तसोच समतोच तांकां फोन केलो आनी इमिडिएट हें सर अशें जालां म्हणलें. मातशें तेंच्यानी रोखडो धाडलो, म्हणजे धाडलो आनी ताका भायर काडलो. बरें काम केलें फायर ब्रिगेडान.